विसाचे बेटेक सुरवात दिवंक आमी गीत गावया. सगलीं आमी एकठांय जावया. गिताचो अंक 826. Sogli ami ektai sauya, sogli ami lagi sonya, dunia deva wakaluya, anonanso takasuya, tarolatu kodop dunia, civitatu Soludonia Angka burgia Tu wadakul Tu raja Borun pamul Karolatu Kodop dunia Civitatu Soludonia Angka burgia Tu wadakul Tuja raja Borul pamul. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी Amen. आमचे सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोबी आसू Tumche soveyasu. मोगाच्या बाबणीनो आज आमी खेरीत भाशेन आमच्या मेल्ल्यांचो उगडास करून ह्या मिसान वांटो घेता आनी जायतीं कारणां आसात कित्याक आमी मेल्ल्यां खातीर मागूंक जाय आनी एक म्हत्वाचें कारण जें सगल्यांक आमकां लागता जीं कोण आमची मरून गेल्यांत तांचे वरवीं आमकां जाय तें फावो जालां न्हूच फकत घरदार भाटां बेसां थोडी फावटी तांचें रूप आमकां फावो जालां तांचे गूण आमकां फावो जाल्या जायती फावटी हांव म्हणटा तो सारको शेपाय भाशेन जाला शेमाय भाशेन जाला जे बरे गूण तांकां आसले ते गूण आमकां फावो जाल्या हें सगळें तांचें बरेपण ओळखून घेवन देवाक दिनवासुया आनी देवान तांची काकलूत करून आयज एकूच ती आमचे लागीं भिक्षा मागता ती म्हणल्यार मागणें करात आमकां देवाची काकलूत फावो जावंक ती पातकांतली नितोड जावंक कित्याक कोणाच्यान देवा मुखार नितोड जायनासतना उबो रावंक जायना तर ही पातकां विणी तांकां देणें फावो जावंक आनी देवाचे मुखामोड पडोवंक ती पावल्या प्रमाण ह्या मिसाचे बलिदानान आमी कोतकोत्यान मागुया आमच्या घरच्यां खातीर मागता आसतना जायतीं आमची भाव भुण्यां आसात तांकां मागतलो कोणूच ना तांचे खातीर आमी मागुया काळजांत धांवन दूख दोतोल्यांक बोगसुणी दिवच्याक तुका बापान धाडला सुमियांक काकलूत कोर Somia kakuko. तूं पातक्यांक कापूंक आयलाय क्रिस्ता काकलूत कोर Krista kakutko. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाचे उजव्याक बसलाय सोमियांक काकलूत कोर Somia kakutko. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूंक आमेन. प्रार्थुया
ओमोर देवा आमच्या बापा दुयेन आमची मागणी ऐक. मेल्ल्यांतलो जिवण जाल्ल्या तुज्या पुताचेर आमकां आसा त्या बाबार्थाक आयच्या दिसा तूं नव्यान बोड दिताय. तशेंच आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी आमकांय तूं पुनर्जीवन करतलोय म्हूण आमकां आसा तो बरवाचो ओदीक तीर कर. आमचे सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दिव तुजी सवें पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणेच्या ससनांक आमेन. म्हाका बेवांच्या दुसऱ्या पुस्तका वेले वाचप. जुदान इस्रायलाच्या फुडाऱ्यान जोन एकल्या कोटची पोट्टी काडून लायली आनी 2000 रुपयाचे नाणे जमा करून पातकाच्या फारीकपणा खातीर एक योद्न भेटून ते जेरुजल्याक पाठोवन दिले. पुनर्जिवंतपण आसा म्हूण मनान दवरून ताणें ही बरी आनी श्रेश्ठ कोरणी केली. कित्याक योद्धायेन पडलेलो नव्यान जिवन जातलो म्हूण तो स्वत मानून घेनासलो जाल्यार मेल्या खातीर प्रार्थना करप म्हणल्यार अनुपयोगी वस्त आनी पिशेपण जातें. भोक्तीपणान मेलोल्यांक एक उत्तम मजुरी दवरलेली आसा म्हूण तो समजतालो. हे एक भोक्तीची आनी दयाळ चिंतना देखून मेलोल्यांक पातक्यांतली सुटका मेळचे खातीर ताणें ताचे पासत फारीकपणाचो योद्न भेटोवंक लायलो. देवाचें अवतार हे देवाचे वरदकार. आमचो जबाब जावं दी. तुका म्हजो आत्मा उबारता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. म्हणुया तुका म्हजो आत्मा उबारता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. अजाप जावन दुस्मान पळयतात. रुचीचें जेवण माक वाडयता. दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय. बोलेपण करपा दिसान दीस घोसघोशीत म्हजेर देंवतली. देवदाना तुजी मोगाची. जबाब तुका म्हजो आत्मा उबारता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. सासणाचें विराट म्हाका गावलें. ओचित कर म्हज्या देवाचें. हेंच ठिकाण म्हज्या काळजाचें. जबाब तुका म्हजो आत्मा उबारता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. भागिवंत पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. बावा भयणीनो, आमकां सगल्यांक पवित्र स्नानाच्या समयार जेजू क्रिस्तांत बुडोवन काडल्यान म्हणजे तांच्या मरणांत बुडयल्यान हें तुमी नकळोत. म्हणटूच पवित्र स्नाना वरवीं ताच्या वांगडा आमकां फोंडांत पुरलीं. ताच्या वांगडा आमी मरून गेल्याव. कित्या पासत जसो बापाचे मोहिमेन क्रिस्ताक मरणांतलो नव्यान जिवंत केलो तशें आमचें जिवीत सारकें नवें जावच्याक. पूण जेजू बरोबर आमी मेल्याव जाल्यार ताचे बरोबर नव्यान जिवंत जातोल्या म्हूण आमी स्वत मानता. कित्याक जेजू मरणांतलो पुनर्जिवंत जालो म्हणटूच तो आनीक कोदींच मरचो ना म्हूण आमी जाणाव. मरणाक ताचेर आनीक कसलीच पदवी ना. देवाचें उतर हें देवाचे वरदकार. Sommespora Zoizu, Sommespora Zoizu, Sommespora Zoizu, Sommespora Zoizu. Sorvispo tumci soviasu. Tumci soviasu.
जिवा पोरमुणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान Moima tuka sumya. मार्तान जेजूक म्हणलें सायबा तूं हांगासर आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो आनी आजून पर्यंत तूं देवा लागीं मागशी तितलें देव तुका दितलोच म्हूण हांव जाणो जेजून तिका म्हणलें तुजो भाव नव्यान जिवो जातलो मार्तान ताका परत म्हणलें तो निमाण्या दिसा पुनर्जीवनपणाच्या समयार नव्यान जीवन जातलो म्हूण हांव जाणो जेजून तिका प्रतिपाल केलो पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलोय जाल्यार जिवो आसतलो आनी जो कोण जिवो आसा आनी म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणांक मरचो ना हें तूं सत मानताय आनी तिणें ताका म्हणलें ओय सायबा संवसारांत येवचो आसलो तो अभिषेक्त देवाचो पूत तो तूंच म्हूण हांव सत मानतां जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी Wakani tuka Krista. मोगाच्या बाबडीनो पवित्र सभेंत in the Roman Catholic Church we pray for the dead मेल्ल्या खातीर आमी मागणी करता हें आमकां दुसरे क्रिस्तांव मदेकोत दिश्टी पडना जे कोण बिलिवर्स आसा तांचे मदेकोत ते कितें म्हणटा जायत मनीस मेलो तो तर कुरपींत मेलो तो देवाच्या मुखार मोडपड्यांक पावलो ताका मागणी करून कसलो फायदो ना He enjoys the beatific vision of God. He doesn't need our prayers. He is with God. तो तर पातकान मेलो जाल्यार ताच्या पातकाचें फारीकपण तो एमकोणान पडटा ही गोज टू हॅल आनी थंयसर पडलेलो मनीस तूं कितलीय मागणी कर कितेंय कर तो भायर सरोना सो दे बिलीव इन ओनली टू थिंग्स हेवन एंड हॅल देर इज नो मिडल टर्म द रोमन कॅथलिक चर्च बिलीव्स इन purgatory. Purgatory is not mentioned clearly in the Bible. But if we read the Bible, we get the sense देवाक जाय आमी नितोड जावन ताचे मुखार आयिल्ली ह्या खातीर आमी मेल्ल्यां खातीर मागूंक जाय पयले सुवातेर तुमकां सुरवातीक सांगतालो आमी उपकारान बरोवन तांची लागीं तांचे पासत आमी मागूंक जाय तांची रुपणी तांचे गूण तांची दान दौलत तांचे गोरदार आमकां फावो जाला अँड वी एन्जॉय द फ्रुट्स ऑफ देयर लेबर तांणी व्हडलें व्हडलें काम करून आमकां जायतें जोडलां जायत आनी आयज आमी ती बरे भाशेन वापरता ह्या खातीर दिनवासणेच्या मनान आमी तांचे खातीर मागणी करूंक जाय दुसरे सुवातेर आमी मागणी करूंक जाय कित्याक जायत आमकां सगल्यांक खुशी आसा आमी मेल्या उपरांत देवा मुखार उबी रावलेली देवाचे मुखार मोडपड्यांक पावलेली समजुया इफ द लॉर्ड कॉल्स अस टुडे or tonight आयज रातीक म्हाका आपयता आर यू रेडी टू फेस द लॉर्ड तुमी तयार आसात आय थिंक नोबडी इज वर्दी टू स्टँड बिफोर द लॉर्ड वी हॅव आवर ओन विकनेसीस आमी किरमी करूंक ना जायत व्हडले व्हडले वायट वस्तू करूंक ना जायत पूण हाची ताचे गजाली केल्या ताचें नांव पिड्यार केलां ताच्या फाटल्यान उलयलां ताका नाड बूद दिल्या विनियल सिन्स आमकां ती पातकाची दाग आसा
कोणाचेर म्हणूंक जायना आय एम परफेक्ट, आय कॅन एंटर his beatific vision. No one is worthy. It is here that we need the prayers of our loved ones. हांव मेलो म्हणटकूच म्हाका तुमी मागलेलें जाय. आनी ह्या खातीर the book of Revelation says, chapter 21, verse 27, nothing unclean will enter the heavens. जे कितें नितोड न्हू ते स्वर्ग राज्यान केन्नाच भितर सरचें ना. आयजाया ह्या प्रोफेताक ताका दर्शन फावो जालीं आनी दर्शनार कितें पडयलें ताणें देव सिंहासनार बसलेलो आनी सगळे गायतात पवित्र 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 म्हणून. आनी ह्या वेळार आयजायान म्हणलें हांव कसलो मनीस, हांव मेड्या ओंठाचो मनीस, हें म्हाका फावो न्हय. आनी देव ताका सांगता तूं तशें म्हणो नाकाय. आनी तेन्ना देव कितें करता जायत एका बोडव्याक धाडटा कोडसो घेवन आनी ताच्या ओंठांक लायता. बिकॉज ही सेड आय एम ए मॅन ऑफ अनक्लीन लिप्स. आनी ताका नितोड करता. हे भाशेन देवाच्या गोपान भितर सरूंक, देवाच्या राज्यान भितर सरूंक आमी नितोड मनशां जावपाक जाय. आनी ह्या खातीर आमच्या ड्रेसाक धाकटुलें कोत आसत जाल्यार आमी कितें करता जायत. समजा हांवें बरें नवें ड्रेस घेतलां आनी इगोर्जेन येता आसतना मातसो फिडो लागलो आनी मातसो बुराक जालो. हांव कितें करता जायत आसूं तें डस्टबिनान उडयता. सांगात धाकटलो बुराक पडलो. बरें ड्रेस म्हजी हांव भायर उडयतलो ना. आमी कितें करता मागीर त्या ड्रेसाक त्याच लुकट्या सारको ट्रेड घेवन आमी डायनींग म्हणून करता आनी तो बुराक भरून काडटा आनी पोत्तून घालता. जायत्या भाव भयणां लागीं आमच्या घरांत वॉटर प्युरिफायर आसात. कित्याक आमी जाणा जें उदक आमकां नळाचें येता तें नितोड न्हय, तातूंत जायतो मीठ आसता. आनी हो वॉटर प्युरिफायर कितें करता जायत, इट प्युरिफायज द वॉटर. आनी द वॉटर दॅट वी गेट आफ्टर प्युरिफिकेशन इज अ क्लीन वॉटर. Purgatory म्हणल्यार ही जावन आसा. It is not a part of hell. Those who enter the hell, they have no hope of going back, of going to heaven. There is no hope. Purgatory is ante heaven. It is a stage before heaven, where I get purified for my sins. धाकटुल्या पातकां खातीर हांव नितोड जाता मागण्या वरवीं, साक्रिफिसां वरवीं, दुसऱ्या वस्तू वरवीं, दोयाड कोन्या वरवीं, बाय वे ऑफ इंडल्जन्स. आनी हांव मागीर नितोड जावन देवाच्या राज्यान भितर सरता. ह्या खातीर किरीत भाशेन पवित्र सभा ह्या म्हयन्यान आमकां किरीत भाशेन आमच्या मेल्ल्या खातीर मागूंक लायता. आमचो आवय बापूय, आमची संपून गेल्लीं शेपाय शेमाय भाव भयणां घोडी हे पुर्गोतोरीन आसत. आनी आयज आमचे लागीं एकूच ती मागतात, हात जोडून आमचे खातीर मागात. आमी हांगासून नितोड जावन देवाच्या राज्यान भितर सरूंक. तर आयची मीस संभ्रमता आसतना किरीत भाशेन मागुया. जी कोण आमची भाव भयणां थंयसर कोश्टवता ते उज्यान प्युरिफाय जाता तांचे खातीर 3 भासांच्यो इगोर्जो आसात. फर्स्ट द ट्रायम्फंट चर्च. ट्रायम्फंट चर्च म्हणल्यार जी कोण स्वर्गा राज्यान पावल्यात तांकांय जैत फावो जाला, जैत मेळलेली पवित्र सभा. द सेकंड चर्च इज
the suffering church, those who suffer in purgatory. And the third church is our earthly church, which is called militant church. We need to live as military भाशेन आमी जियोंक जाय कित्याक दोन दिसा आमकां जाय ते ताण येता देंवचाराच्या आड आमी झुजूंक जाय. That is why our church is called militant church. When we die with small sins, we enter the suffering church. We suffer. And after getting purified, we enter the triumphant church. Ays किरीत भाशेन the suffering church, those who are in purgatory, हांचो आमी उगडास करता. तांचे खातीर मागुया देवान तांकां बोगसून तांच्या पातकांची पूर्ण बोगसणें तांकां फावो करूंक जें रगत जिजून वारोयलां त्या रगता वरवीं ताका निर्मोळ करून आनी तांकां एक दीस सासणेचें सूख फावो जावंक खतखत्यान ह्या मिसांत आमी मागुया. हें गीत आमी आयकतले. ह्या गितांतल्यान आमकां खरीत भाशेन हीं उतरां आयकूंक मेळटा. आमच्या सुरवंडारान आपल्या मन्ना वरवीं आमकां सोडून फावो केली. ह्या खातीर म्हाका नवो बोरमासो आसा, नवो फुडार आसा फाल्यांच्या दिसा, कित्याक ताचे जोयतान हांव वांटो घेतां. हें देणी आमच्या भाव-भयणांक मागता आसतना ह्या गितांतल्यान ह्याच देवाची तुस्त करुया. God sent his son, they called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds the future, and life is worth the living just because he lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds the future, and life is worth the living just because he lives. And life is worth the living just because he lives. Biravia. आमची मागणी आनी आमच्यो गरजो बापा मुखार घालुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मानी आनी ह्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी संकश्टा वेळार आनी ताचे वावराचेर लोक टिका कोत्ता तेन्ना आपलो भावाक ओकोण करूंक उपाय घेतल्यार पुरो आनी ह्या वरवीं आपले पोरजेक बरी देख दिल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. पिडे खातीर संस्थात तांणी निराशीपणान सुवात दिना जावंक पूण जेजूक समाधान करूंक आपयता तेन्ना ताचे विणे कोरें जिवीत ना म्हूण सदांच उगडास दवरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया.
जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. आपल्या आपुरबायेच्या भावा भयणाच्या मरणाक लागून जायतीं आमचीं भाव भयणां रुदोन कोत्तात. थोड्यांक दीस म्हयने वर्सां सोरल्यांत तरी ती त्या मरणाच्या स्वता कडेन समाधान जायनात. तांणी पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूचेर विस्वास दवरून काळजी घेतल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. जायते दोतोर आनी नॉर्सां पिडेस्तां खातीर वावुरतात. तांणी उर्बेन वावरून पिडेस्तांक आपली उर्बा दिल्यार पुरो म्हूण आनी जेन्ना कांयच उपाय मेळोन दिसनात तेन्ना देवाचेर आपलो विस्वास दवरून पिडेवंतांक आपले निमाणे दीस शांतीन काडूंक आदार दिल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. सुर्गींचे बापा, दुयीन आमची मागणी आयकून घे आनी आमच्या आदीं मरून गेल्ल्या ते सगळे आमच्या भाव भयणांची दया करून तुज्या राज्यान तुजी मोहिमा आनी मुखामोड पळोवंक तांकां फावो कर. क्रिस्त आमचे सुमये वरवीं. दानतोयरेचे वेळार आमी गीत गावया बापा काकलुतीन पोळे गिताचो अंक C7. Bapa kakutin pole Isopun Osmanon ge Pawangka ani belia Sohoskai di melodia Ikaw stukabetoy tao Anihe praton korta Tuji kor varay devoy Somestan sorgar pavor. Mucha bablinoi mucentum cembolidan sur pujidat deva bapak mantatos linzamnun magat. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकनी मोहिमे आमच्या नाके पवित्र वेशादवाक सुरवेस्पोर मागून घेवंक. भो कोनवाडे बापा आमचे पासोत कुर्सार जिजू मेलो आनी पुनर्जिवंत जालो. ही आपली ओगोणीत मोगाचें समर्पण तो आतां हे विधीचेर नव्यान कोत्ता. तातूंत आमी तुका भक्तीन एकवट्टाव आनी आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक ताच्या वैभवांत दुयेन घे म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. Sorvispo तुमची सोबीं आसूं. तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारतां. Sorvisporak आमच्या देवाक दिनवासूया. Oyoshi आमी करूंक फावो. सर्विस्परा पवित्र बापा सोर पुजिदारान सासणेच्या देवा सोर काड्यां सोर ताय जेजू क्रिस्ता आमचे सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सगळीं आमी मरणां जावच्याक जेजू आपूण एकलो मरूंक कबूल जालो आनी तुजेच खातीर सासणांक आमी सोमेस्त जियोवच्याक
ताणें एकल्यानूच आपलो जीव दिलो. देखून देवदूतांच्या दरबारां संगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. Povin, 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 dolbaranzo sorvis fortun, sorgani संसार, बोल्या तुझ्या वैभवान, उत्सर्गी तुका सोय सोय, सोय सोय सोय. Sorvesporaci navi, Eta taka soy soy, Utsorgi tuka soy soy, soy soy soy. बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदिणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मरण सुसूंगेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सासणीक कराराची हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेटच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartacu gut porgutuja. Sobie Jezu ami wołdokata, ani kalcit lepietał, title spauting tu wojwowania sor, ami tu czym moron porgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास कोत्ता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरोडूची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड रगत शेवतले आमी समेजता. पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांचेस्को आमचे भाग्यवंत बापा, फिलीप आमचे गवंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडूय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास सुदर मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजुडीत तुमकां मोडपडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आमकार मारये देवाची माय संगाती भाग्यवन धरून दिता आनी सूर काडीत तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका
सासण्याच्या सासण्या Amen. मोगाच्या बावडीनो आयच्या पयल्या वाचपान तुमी आयकलां फ्रॉम द बूक ऑफ मॅकबीज जूड ऑमोनीस पयशे एकठांय कोत्ता कोणा पासत जे सैनीक झुजान मेलेले तांकां किरीत भाशेन मागणी करूंक आनी तांकां स्वर्गाराज फावो जावंक हें प्रार्थना तो करूंक पयशे एकठांय कोत्ता मेल्ल्या खातीर. म्हणटकूच मेल्ल्या खातीर मागपाची संवय आदल्या कोरारांत आमकां दिसून येता. नव्या कोरारांत आयच्या शिव वर्तमानान मारता म्हणटा जेजूक तो मेल्ल्या उपरांत जिवन जातलो म्हूण आमकां भावार्थ आसा आमी स्वत मानता पूण जेजू म्हणटा हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत. मोनिका मोत्ता तेन्ना ऑन हर डेथ बेड आपल्या पुताक आगोस्तिनान म्हणूंक लागली तूं खंयसरूय मीस कर पूण मीस करता आसतना म्हजे पासत माग. Praying for the dead is an ancient belief, nothing new. पण आमचे दुसरे क्रिस्तांव भाव बूक ऑफ मॅकबीज ते मांडून घेना. पूण आमच्या भावार्थान ह्या पवित्र पुस्तकांत पर्गटरी लिपलेली आसा. ही शिकोवण आमकां उक्ती जाता. ह्या खातीर आमी मेल्ल्या खातीर मागूंक हांगासर एकठांय जाल्यो. तर आमचे बापा म्हणटा आसतना आमच्या गोराब्यान मरून गेल्ल्यांचो तांकां कोण मागतलो ना तांचो देवान उगडास करूंक आनी तांकां सुर्गीचें राज फावो जावंक आमी हे मागणी म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां तांणेक पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गींचे सुखाक आनी आमचे सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरभाशान अंतरेकता. तर आमकां जीवदार काकुतीन सर पातकांतली सुटूय आनी सर आकारांतली वाटाय. कित्याक सोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. समियान जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मृतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजी कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासरींच्या ससन्यांक आमेन. समेची शांती सदांच घाल तुमची सवी आसूं. तुमचे सवी आसूं. एकामेकाक मोगान आसत्या तोंडान क्रिस्ताची शांती वांटुया. पीस बी विथ देवाची शिले संसाराचे पाप काटली आमची काकूत कोर. देवाची शिले संसाराचे पाप काटली आमची काकूत कोर. देवाची शिले संसाराचे पाप काटली आमकां शांती दी. हो जावन आसो जिवो जेजू आमचें जिवीत आनी आमचें पुनर्जीवनपण. ह्या जेजूक शेवंक आपयल्या तितली आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Utmik gumaniaw art. Moja Jesu, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवून जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत दे म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या पोरी
हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिलो कोड सोडूंक कोदींच म्हाका निर्मूळ नाका. आमेन. जेसूक आमच्या काळजांनी शेवतना आमी कित गावया मोचे मासू खोरें खाण किताचो वांग D30. Pratuia. सर्वेस्परा आमच्या दुयेड बापा, जेजूच्या मरना आनी पुनरुज्जीवनपणाचो संस्कार आमी आतांच समोर उमला. ताचे वरवीं आमच्या मेल्ल्या बाबा भयणींक सासणाचो उजवाड आनी शांती भोगूंक तुज्या गोपांत घे म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमचे सुम्ये वरवीं सर्वेस्पो तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर पदवीदार देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येत क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. शेवटाक आमी गीत गावया सदांकाळ जिवी किताचो वांग V14. Jezuचे विश्वास देवताची सगळी सदांकाळ जिवी सदांकाळ बागी. जेजूचे विश्वास देवताची सगळी सदांकाळ जिवी सदांकाळ बागी. तुजो भाव मेला तो जिवोच आसा. तुजी भयण मेल्या ती जिवीच आसा. जेजूच्या वांगडा बापाच्या गोपान. जेजूच्या वांगडा बापाच्या गोपान. जेजूचे विश्वास देवताची सगळी सदांकाळ जिवी
सदां कालवागी जेजूचेर विस्वास ठेवतात ती सगळीं सदां काळजी